भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. रायच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22:16 2 किंग चॅप्टर 6:16 उतार आमकां अशें म्हणटा एलिशान जाप दिली भियानाका तांच्या सवे असल्या प्रास चड आमच्या सवे आसा. एलिशान जाप दिली की तांच्या सवे 10 जाणां आसा जाल्यार आमच्या सवे 20 जाणां आसा. तांच्या सवे 100 असले वय जाल्यार आमच्या सवे 200 जाणां आसा. कित्याक रोमन्स 8:31 आमच्या पक्षान देव आसा. अपुर्बायचे उतार आज ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां अशें म्हणटा की एलिशान जाप दिवन म्हणा लागलो की भिया नाका. आपल्या सांगात आसतना म्हणालो भिया नाका. आज आमचे दुस्मान जांफ्रो आमचे जैत वरीचे म्हणून आमकां वेडो घालीचे म्हणून आज म्हाका धर्न वरीचे म्हणून सगळ्या भोंवतणी आज वेडो घालन आसा. जांफ्रो 200 सैनीक आयल्या. जांफ्रो रथ धळ आयला. जांफ्रो तांच्यान चड देवाचे दूत तांच्या फाटल्यान आमचे आसा. आमचे देव आमच्या पक्षान आसा. अपुर्बायचे उतार ह्या उतरांत आज आमचो दीस आमी आराम करया. आज आमचो दीस आमी आराम करता आसतना जांफ्रो आमचो दुस्मान आमच्या भोंवतणी वेडो घालन आसा. आमकां गिडीचे म्हण चिंतून आसा. आमकां सकयल घालीचे म्हण चिंतून आसा. आमकां सोलवयचे म्हण चिंतून आसा. आमकां अनवराक सांपडायचे म्हण चिंतून आसा. आमकां कश्टान घालीचे म्हण चिंतून आसा. तूं आनी हांव साम 91:1 परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यान ताच्या सावळेन हो दीस आमी आज आराम करता आसतना ताच्या आसऱ्यान ताच्या सावळेन हांव आनी तूं रावता वय जाल्यार झकारिया 2:9 तसो देव आमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन उबे रावतालो. आज बरें करून वाचा घरा टायम मेळटा वाचा. उतार अशें म्हणटा हांव सगळे वाचून एक घडी म्हणटा पळया म्हज्या मोगाचेर
अंधले जल्ले आरामगार इकडे वाचया आम्ही रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकान 22 ओळी 14 थावन इकडे वाचया 2 किंग चॅप्टर 16 वर्स 14 थावन इकडे वाचया आम्ही आरामाच्या रायान थंय घोड्या आणि रथा सवे एक बलिष्ठ सैनिक दळ धाडले ते रातच्या वेळार एलिशाक दर्नुरूक आयले आणि ताणी शहराक वेडो घालो आणि एलिशा त्या शहराक वेडो घालो वेडो घालो मुखार दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें परतून म्हणटा सारकें ऐका कित्याक म्हळ्यार बापूर बायची परतून वाचया आमी 14 वाचया आमी आरामाच्या रायान थंय घोड्या आनी रथा सवे एक बलिष्ठ सैनिक दळ धाडल्या कोणाक एलिशाक धरून हाडच्या खातीर कित्याक म्हणल्यार इस्रायलाच्या रायाक आरामाच्या राया विशयांत सगळें सांगतालो एलिशा त्या खातीर आरामाचेर टेन्शन जालें कोण आमचे विशय सांगता तेन्ना कोणें म्हणलें इस्रायलांत एलिशा आसा तो रायाक वाचोवचे खातीर सगळें सांगता तेन्ना आरामाचेर राग येयलो आनी म्हणा लागलो एलिशाक धरनाडा परतून 14 वेळ वाचया 14 वाचया आमी आरामाच्या रायान थंय घोड्या आनी रथा सवे एक बलिष्ठ सैनिक दळ धाडले ते रातच्या वेळार आयले आनी ताणी शहराक वेडो घालो दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें देवाच्या मनशा सेवक उठोन भायर गेलो तेन्ना ताणें सैनिक दळ घोड्या आनी रथा सवे शहराक वेडो घाल्लो शहराक वेडो घाल्लो ते पळयले ताणें एलिशाक म्हणलें हाय म्हज्या धन्या आमी कितें करचें एलिशान जाप दिवन म्हणलें की भिये नाका तांचे सवे असलेल्या प्रासड आमचे सवे आसात तांच्या सवे कितले आसूं ताचे बलिष्ठ आमच्या सवे आसा आमच्या सवे सर्गाने रचलो संसाराचो देवत आसा आमकां रचतो देव आसा त्या तूं कित्याक भियाताय काय भिया नाका पळय म्हज्या मुखार वाचचें जाल्यार मुखार वाचा कडेन 17 उपरांत ताणें प्रार्थना केलें सर्वेस्परा ताणे पळोवचे खातीर ताचे दोळे उक्ते कर आणि सर्वेस्परान सेवकाचे दोळे उक्ते केले आणि ताणे एलिशा भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आणि रथांनी भरलेलो देखलो एलिशाकडे सैनिक नातले उज्याच्या हांगा म्हणटागी उतार भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आणि रथांनी भरलेलो तो देखलो उज्याच्या घोड्यांनी आणि रथांनी भरलेलो तो देखलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सांपाल बापूरबेन म्हणटा न्ही की जर देव आमच्या पक्षान आसा आमचे विरुद्ध कोणाच्या नसरावंक जायना कोणी तुका फसोवंक चिंतू दी कोणी हांवें एक टेस्टमनी अशी आयकल्ली गे ब्रदर एक जाग्याक म्हजी एक सिग्नेचर गरज आसली आनी तो सगळो इम्पॉर्टंट आनी म्हाका फसोवन ते सिग्नेचर घालूंक तेणी व्हरता आसतना देवान म्हजे तळे उक्ते गेले म्हाका घालीचेच पडले बट हांवें रॉंग सिग्नेचर घालून सोडली हांवें सारकी सिग्नेचर घालूं ना बट तांणी जी आस्त म्हजी रजिस्ट्रेशनाक वाटेवर फायट करून गेल्ल्या वेळार ती सिग्नेचर मॅच जावना ती फेल जाली म्हजो जागो म्हज्याच लागीं उरलो म्हज्या मोगाचे न्हू तो व्यक्ती म्हणटालो की एवरी डे हांव देवाचे उतार आयकून आसा हांव म्हयने एक पटी कुमसार जाता मात्र न्ही संदर्भ मेळ्ळ्या वेळार कुमसार जाता येवकरीस्त हांव केदींच सोडिना देवान तसल्या अनवरांत हांव म्हाका राखून वयला मात्र न्ही आज जो कोणें म्हाका फसोवंक आयिल्ली ती सगळी म्हज्या लागीं उलोवंक भियेतात कित्याक म्हळ्यार ह्या मनशाक नॉलेज आसा आमी चिंतले अनपड योग्य न्ही कामाचो न्ही म्हूण चिंतले हो मनीस इतलो शार्प म्हूण आमकां कळीत नातले मात्र न्ही म्हजो पूत आतां म्हज्या जाग्यार आसा स्ट्रॉंग जाला त्या खातीर आमी 3 म्हयन्या भितर तो जागो बऱ्या मोलान विकूंक सोडलो मात्र न्ही आज आमच्या विरुद्ध कोणें मान्नी केल्ली कोणें आमकां फसयचें म्हूण चिंतलें कोणें आमकां अन्याय करचें म्हूण चिंतलें आमचें सिग्नेचर घालून आमकां सकयल घालचें म्हूण चिंतलें
ते सगळे फळून गेले. देवान आमकां सई दाखयली. म्हाका न्हू देवाक अर्घात या. दोळे आमचे तांबे इगडी. हे सकाळीच्या वेळार असले कितलेय घडीत आतां देवान आमकां राखून व्हरूं ना गी. देवान आमकां सांबाळून व्हरूं ना गी. देवान आमचो मोग करूं ना गी. आमच्या हाताक धन ताणें आमकां चलोव ना गी. आमची गळची एक एक दुकां ताणें पळोवं ना गी. आज आमकां केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर घालसात हांव देवा अर्घ दिया, वागण या, दिनवास या, कित्याक तो बरो, दयाळ आनी काकुळदार. आमेन. मगाचे न्हू उतार घेवया आमी. बापूरबायन आमकां उतार म्हणटा गी देवाचे उतार लूक चॅप्टर 7 वर्स 12. 7 वर्स लुका प्रमाणे शुभ वर्तांत 7 वळी 12 एकडे वाचचे आमी. शहराच्या दरवटे पावता आसतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हणून भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच मेल्लो व्यक्ती आवयक एकलोच भुरगो पूत जावन आसलो. ती एक विधव जावन आसली. शहरांतल्या लोकांचो वडी एक जमो तिचे संगता आसलो. सोम्यान तिका पळयता ताचे काळीज कणवळले. कित्याक म्हळ्यार शाराचो लोक रडटालो, ती विधव स्त्री रडटाली. हांवें आतांच तुमकां टेस्टिमोनी म्हणलें ह्या व्यक्तीक हिचो पूत, ह्या व्यक्तीची बायल आनी पूत पारगांवांत आसली. आनी इम्पॉर्टंट सांगो तांचीच मदल्यांनी एक उपाय केलो आनी म्हणलें की तुजी एक सिग्नेचर जाय खाले कारणा खातीर, वाटे खातीर म्हणून. आनी तें कळोंक ना. ताणें येस म्हणलें. तांचे सांगत तो गेलो. वाटेर वेता आसतना देवाचो आत्मो, कोणाचो आत्मो? देवाचो आत्मो. कोणाचो आत्मो? देवाचो. जॉन 16:13 म्हणटा की साताचो पवित्र सत शिकयता. देवाचो आत्मो ताचे देवून येयलो. ताचे ब्लायंडनेस म्हणल्यार कितें मोतीर पडदो पडलेलो तो पडदो एक फुडें उक्तो जालो. कित्याक म्हणटा की तो व्यक्ती हांव केदां पळय संदर्भ आसतलो कुमसास जाता. म्हजें जिवीत हांवें भाग्यवरपणी सांबाळ्ळां. परतून म्हणटा म्हजें जिवीत हांवें भाग्यवरपणी सांबाळ्ळां. जाता तितलो वेळ हांव मागण्यांत खर्च करता. देवाची उतरां बळवंत जावन आसा. हांव म्हजो पूत पारगांवांत बऱ्या कामार आसा. म्हजी बायली पारगांवांत बऱ्या कामार आसा. हांव हांगा थोड्या कामाक खातीर हांगाच आसलो. आनी जेन्ना म्हाका फसयचें म्हणून चिंता आसतना देवाच्या आत्म्यान म्हजी मोत उक्ती केली, म्हजे दोळे उक्ते केले. आनी पवित्र आत्मो म्हाका सांगूंक लागलो की तूं सिग्नेचर सारकी करिनाका, तूं फर्स्ट आसाय. नाजाल्यार ह्यूज अमावंट एक 21 लाख मनशां ना पयस वेताले. आनी हो व्यक्ती बरे तांचे उलयलो, हांसा लागलो आनी म्हणा लागलो वेता आसतना आमचीच मनशां सगळीं सांगूंक लागलो की आमी ल्हानशें मागणें करया. गाडयेर वेकलार मागणें केलें, तांणी मागणें केलें जाल्यार देव काळजा पळयता, देवांतस्कान पळयता. सगळे जाल्यार वाटेक सिग्नेचर घाल म्हणटा आसतना ताणें आपूर बायन सिग्नेचर ताजी घुसपडून घालून सोडली. आनी तो पारगांवांत गेलो. येता आसतना सगळे रागार जाला. कित्याक जे कितें करीचें म्हूण चिंतलें तें तांच्यान करूंक जावना. आनी हो व्यक्ती म्हणा लागलो की जे कितें तुमी करीचें म्हूण चिंतलें तें तुमच्यान करूंक जावना. कित्याक म्हणाली हांव पातयल्लो जेजू म्हजो जैते वंश जावन आसा. ताणें ताच्या आत्म्यान म्हाका भरलें आनी म्हणा लागलो की तुमी रॉंग करते आसात. आनी पवित्र आत्म्यान म्हाका गायड केलें. कितले लोकांची टेस्टिमनी हांवें आयकलां. देवाच्या आत्म्यान गायड केलें. देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे. देवाचे उतार वाटेर वाचले. देवाचे उतार रिपीट केले. आनी त्या द्वारी म्हजी जाणवाय वाडली. आनी पूत म्हणा लागलो की तांच्या मालगाड्या लागीं तुमी म्हज्या डॅडीक फसयचें म्हूण चिंतलें. 15 डेज भितर हो जागो आमी विकता. कित्याक हो आमचो म्हज्या डॅडीक तुमी फसयचें म्हूण चिंतलें. जावूं ना. कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. आमी अन्याय करूं ना. मोगाचें न्हू. जर तूं अन्याय करिनाय हे बरेची बिची येताय. तुजें अंतस्करण तूं नितळ दवरताय. तुजी एक एक दोळ्यांत ती दुकां तो देव पळोवन आसा. तुका कोणीय फसोवंक शकची नात. एलिशाक फसोवंक जावना. एलिशाक धर्न व्हरूंक आयले आरामगार आंधळे जावन पडले. ह्या भावाक फसयचें म्हूण चिंतले 14 जाणां आंधळे जाले. कांयच करूंक जावना. उडास दवरा.
आमचो देव तसलो देव, आमचो देव सिट्युएशन समजून घेतलो देव. ह्या सकाळी उतार परतून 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 हांव म्हणटा कित्याक म्हणल्यार आमचो भावार्थ घट करया, आमचो भावार्थ आज बळवंत करया. कित्याक आमी पातयोचो देव जिवो देव त्या जेजूच्या नांवान आजचो दीस आराम करता आसतना सकाळी उठ्ठाना म्हणया सोम्या म्हजें अंतस्करण नितळ कर. आज वायट भुलोवण्याक, वायट एडिक्शनाक, वायट संवयेक, वायट बंदकणीक जावं खंयचे वायट संवयेक हांव बुडान आसतना ह्या सकाळचे तुजे नदर लावन हो दीस हांव आराम करता आसतना थंच म्हज्या मेटा मेटा पावस सोम्या तुजे एक दळान तें दूख तो जेजू 100% सेकंड पळोवंक दिवचो ना. विधव आसतो एक पोत, विधव शारांतलो सगळो लोक रडटालो. जेजूचे काळीज कणवळो ना गी. जेजू विधवक आनी शारांतल्या लोकांच्या दोळ्यांत दुखा पळोवन शिदा वेते रावलो गी ना. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्हू कश्ट तेले न्हू, वचून वयतले न्हू, हांव तुमच्या मदें आसा, तुमच्या मदें आसा, खंय धांव नाका, तुमच्या मदें हांव आसा, हांव आसा. हांव तो कणवळ्याच्या काळजाचो, कणवळ्याच्या काळजाचो. आज जावं खंयच्याय समस्या तुमी वळख जालात, खंयचे बंदकणी तुमी सांपडलात, खंयचे बंधन तुमी सांपडला, आज तुमची कोर्ट केस, तुमचो जागो कोणी सुस्ते आसा भिया नाका. तुम्ही पातयरलो देव, तुम्ही अन्याय करनाय. विश्वासी देवस्थानात असे वयस जाल्यार तो विश्वासी देव तुका सोड घालचोय ना, तुका सांडचोय ना. ताणें भासोवणी दिला, ताणें भासोवणी दिला. त्या खातीर विधव म्हणटा गी बाये भिया नाका, म्हाका तुजे समस्ये कळीत आसा. घोव ना तुका तरणाटो पूत तोय मेला, तूं एक सुरी रट्टे आसय. हो लोक तुज्या सांगात आज रडटालो, 10 दीस तुका बुसयतलो, मागीर तूं एकल्यान रडते रावूंक जाय. हांव तशें करूंक दिवचो ना. तुज्या पुताक तुज्या हातान दिता, घे आनी समाधानान घरा वच आनी रडा नाका. म्हज्या मोगाचें तो आमचो जेजू जावन आसा. पातयेवया, विश्वास दवरया, आज विश्वास दवरया, आज विश्वास दवरया. म्हज्या मोगाचें काल सकाळी हांव जायतो वेळ सक्रामेंतार बसून मागणें करता आसतना, हांव सक्रामेंतार पळोवन आसतना त्या सुमेचे कणवळ्याचे काळीज, ताचे मुखार बिरमतीचे मुखाम हांवें पळोवन आसलो आनी म्हज्या दोळ्यांत तुका येताली. बसा थोडो वेळ त्या जेजू मुखार स्पेंड करा टायम. संवसारांत योग्यनातल्या वस्तूचेर वरान वरां केदळ इल्लेशे टायम मेळटा आमचो मोबायल हातान. हे एडिक्शन थोडो वेळ घेया खुरीस ते जेजू पळया, घेया बायबल आनी ताचे उतार पळया. कितें म्हणटा जिवीत अंतू आसा, अंतू अशी पोकळी गजाल्यो मात्र जावन आसा. घेया, हांव सांगिना मोबायल आपडून असो म्हणून. पयले हात लाया ह्या जिविताच्या बुकाक. तुझे जिवीत अंत बांदून आसा, तुझे जिवीत अंत बांदून आसा. सगळें तुझें जिवीत अंत अनुभवन आसा, अंत अनुभवन आसा. त्या खातीर आज जावन सुरू करा, आज जावन सुरू करा. तुम्ही खंय धांवची गरज ना, सुरू करा. तुझ्या घरात उठल्या तक्षण हो बायबल तुझ्या हांतुळा लागीं एक कदल दवर आनी हो बायबल दवर, हो बायबल दवर. सकाळी उठ्ठा आसतना ह्या बायबलाक तुजो हात पडोवन दी. म्हज्या कोंत सद्दां म्हज्या उशाच्या मुळांत आसता, म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक सकाळी उठल्या तक्षण हांव उशा मुळां हात घालता, म्हज्या कोंत हांव म्हज्या काळजार दवरता. सोम्या म्हाका पाव, म्हाका राखून व्हर. आयच्या दिसा 2 मिनटां हांव तें मागणें करता, मागीर म्हजें काम हांव सुरू करता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, तुज्या हांतुळा लागीं एकचो बायबल आसूं दी, ना जाल्यार खुरीस आसूं दी, ना जाल्यार तुजें कोंत तुज्या लागीं आसूं दी. आज आराम करा दीस देवाच्या उतराचे, ताच्या बळवंत सक्तीचे, ताच्या कृपेचे. न्हय आमी आरयता आसतना आमचो मोबायल, आमी आरयता आसतना पवित्र वस्तू आमकां सगळो दीस पवित्रपणाक सांबाळून व्हरून पावयतली. आमेन. दोळे आमचे धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया, त्या जेजूक अर्घा दिवया, स्तुती करया. ताची उतरां बळवंत जावन आयचो दीस आमी आराम करया. म्हाका उडेरा
सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना परतून पुढे सोमी म्हजो गवळी सोमीस म्हजो गवळी वय सोमी सोमी म्हाका विशेव दिता पासवो सरव मेळटा सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदकांतय सोमी म्हाका आयचे प्रशांत नितळ उदकांतय सोमी तुका सोलोन व्हरता सोमी म्हाका सोमी म्हजो गवळी बापा तुवें आमचो आदार आमचो आसरो आमचो भरवसो ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घां दिता आसतना हो दीस आराम करता आसतना म्हाका तूं चलोन व्हर सांबाळून व्हर तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर सोमी जेजू आयसीयूत असल्या वेंटिलेटर असल्या मरणाची तणीर असल्या लास्ट स्टेजर असल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर तुझ्या रक्तान नितळ कर आमचेर कितलो माग म्हणला कष्टाल्या दुखा गळयतल्या असमाधान असल्या इरारे सांपडल्या गांवचेने वळत जाल्या जण एकल्या तुझ्या भुरग्यांचे नदर लाय नदर लाय नदर लाय नदर लाय नदर लाय नदर लाय आयचो दीस तो राखून व्हर सांबाळून व्हर तुज्या कृपेन तुज्या स्पिरितान तुज्या ध्यानान तुज्या फळान आमकां भर जेजू आमकां भर जेजू आमकां भर जेजू Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, hallelujah. Shikiara la mashandara Maria la la la. We worship you, Jesus. Glory, we worship you, Jesus. Tuka mahima song, vakani song. Praise you, Jesus. Magash. जेजूच्या पवित्र नावाचेर विश्वास हो दीस आराम करता आसतना हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक कॅन्सर डायग्नोज जाल्लें आनी डॉक्टरांनी तिका किमोथेरपी ट्रिटमेंट स्टार्ट केल्लें आनी तिका सर्जरी जायचे म्हणून डॉक्टरांनी आमकां सलाह दिल्ली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या. आतां देवाच्या दयेन तिका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 2nd टायम ब्रेन सर्जरी जावची आशिल्ली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसार नाशिल्लीं. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्ली. आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तेन आनी देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी म्हजें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 18 verse 1 to 6 आमी जण एकले सांग उसारया हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 18 1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटें, म्हजो सोडवणदार,
म्हजो देव, म्हजें खडप, हांव ताका शरणा येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज, सर्वेस्पराक स्तुती फावो. ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवड म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत धांवन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो डाडा युरीन इन्फेक्शनांतावन 2 फावटी हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्लो आनी मेयाच्या 2 तारखेर ताच्या युरिनरी ट्रॅकाक TB डिटेक्ट जाल्लें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विचारनासल्यांव. आनी दुसऱ्या दिसा ताचें स्कॅनिंग करून पळयतना ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आशिल्ले. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेसिल्ला पिंटो म्हणली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या आवयक युरीन इन्फेक्शन जावन पांय सगळे सुजिल्ले. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान विचारनासल्यांव. आनी 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्यांव. आनी आतां देवाच्या दयेन तिका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. बघायचे आज देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरून आमचो भावार्थांनी घट करया आणि त्या उतरार आमचो दीस आयज आमी आराम करता आसतना आज दनपार विशेष आराधन ऋणकाऱ्यां खातीर, बिजनेसांत सांपडल्या खातीर, कोणेय पयशे दिला तांकां फसयला, अन्याय जाला, दुकां गळयते आसात ती आज तांचे खातीर मागया. आमी ह्या लायनी कितली भावणी रिणाच्या समस्यान आसा, विसाच्या समस्यान आसा, कश्टाक वळख जाला, त्या खातीर आज दनपार सगळे आमी सांगता 3 ते 4 काकुतीच्या तेरसान त्या सोम्यांक सांगता उलो मारया आनी एका मौनाच्या काळजाचेर मागया आमच्या समस्येतां जी सुटका आनी सडवण लाभोव दी. एनोस केल्ल्या प्रमाणे ह्या ब्रेस्तारा 7 ते 9:15 विशेष आराधन हांव आनी फादर पिटर आमी आसतले, याजक आसतले आमच्या मोगाचे न्हू, आनी हांव आसतलो आनी प्रत्येक तर मागया सगळ्या भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर पिडेस्तां घेवन येया. सांगा एकामेका ये व्हडा संख्यान. तशेंच दनपरां 3 ते 4 लायव्ह जाल्ल्या उपरांत पवित्र सक्रामेंत आमी विनवण्या खातीर भायर दवरतले आनी तशेंच कावन्सिलींगय आसतलें. देखून कोणें येवंक आसता येवं. नोव्हेंबरचे 15, 16, 17 तारखेर डिवायन रिट्रीट सेंटर नोवेम गोवा ह्या सुवातेर 3 दीस ओपन कन्वेन्शन दनपार 2 ते 7 अर्गा वांगडी मीस शिकोण आनी विशेष रितीन पवित्र सक्रामेंताचें आराधन येया व्हडा संख्यान समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. नोव्हेंबरचे 22, 23, 24 विनालय रिट्रीट सेंटरांत एक विशेष जेरिको इन्नर हिलिंग डिलिव्हरन्स रिट्रीट जावन आसा. देखून तुमची नांव बेगीच थोडीच नांवां बाकी आसात. व्हॉट्सअप नंबर 9226948264 ह्या नंबरार तुमी बेगी तुमची नांवां दाखल करा. टेस्टमनी नंबर चेंज जाला 9371900488 हो टेस्टमनी नंबर हातूंत तुमची टेस्टमनी धाडा. आमेन. परत एपटीच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मनल पिरेरा म्हणलो भाव दुबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांव सुमार तेंपातावन काम सोदून आसलो आनी म्हाका खंयचेंच काम मेळनातलें. त्या वेळार हांव कंतीन बुडलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विचारनासलो. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलो. आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तीन म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. ऑड्रीन रोड्रिगस म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा,
हांवें IT इंजिनियरींग शिकून मुग्धरलें आनी म्हज्या कॉलेजींत म्हाका प्लेसमेंट जावं नातिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लें आनी जानेवारीच्या 5 तारखेर म्हाका इंटर्नशिपाचें कॉल आयलें आनी आतां 5 म्हयने जाले थंयसरत हांव परमनंट एम्प्लॉय जावन काम करनासा. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. वालेन्शियांतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव सुमार तेंपातावन काम सोदून आशिल्लीं आनी म्हाका काम मेळों नातिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ली आनी देवाच्या दयेन आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लुसी डिसोजा म्हणली भयण अंधेरीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, मुझेंतू MA इन क्लिनिकल सायकॉलॉजी शिकोन आशिल्लें आनी ताची एग्जाम जाल्ल्या मागीर ताका आयर्लंड वचूंक आशिल्लें आनी तें 4th सेमिस्टर एग्जामांत ताणें पुरा पास जावंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तीन तें पास जालां मात्र न्हय, ताका ताच्या कॉलेजींत फर्स्ट रँक फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू.